नमस्कार इशानो, जायते फावट एक पाद्री शर्माव सांगता तो आपल्या जिविताचेर कितलो प्रभाव जाता त्या शर्मावाचो, कितलें बरेंपण येता त्या शर्मा वरवीं, जरूय तर आमी बरे भाशेन आयकत जाल्यार. एक दीस असोच हांवें एका पाद्रीचो शर्माव आयकलो. तो शर्मावान म्हणटालो की जेन्ना डबल ट्रॅकिंगाचो प्रोब्लम आयलो, इश्यू येयलो गोंयांत डबल ट्रॅकिंग जाता म्हणून, तेन्ना त्या वाठारांत डबल ट्रॅकिंगाक ते कोण जीं घरां आसलीं तीं झुजतालीं. दुसरें म्हणटाले की म्हाका कित्याक पडलां, खूब जाणांनी म्हटलें म्हाका कित्याक पडलां, म्हाका म्हजें घर कांय डबल ट्रॅकिंगा देगेक ना, सो म्हाका म्हणून सोडून दिलें, तीं झुजतालीं. मागीर कोळशाचो प्रोब्लम येयलो, जायत्या जाणांनी तशेंच म्हटलें म्हाका कित्याक पडलां, कोळसो कोळशाच्या हातूंत म्हजें कांय घर ना, म्हजें घर पयस आसा. तेच भाशेन जेन्ना आपल्याचेर येता तेन्ना तुजे वाटेन उलोवपी कोणूच आसना खंय, म्हणजे तुज्या तुका सपोर्ट करपाक कोणूच आसना. सो जरूय तर तुवें म्हाका कित्याक पडला म्हणून तुजें तोंड ह्या इशुवाचेर उगडलेलें जाल्यार कितें लोक तुकाय पावपाचो. हे भाशेन म्हाका कित्याक पडलां आमी म्हणोंक फावना. इश्टानो, वेर्ना जें घर मोडलां मोडलां तें फामील आयज उबोत पडलेली आसा. आनी जरूय तर हांवेंनूय म्हटलेलें म्हाका कित्याक पडलां, ती वेर्नाची फामील, ती फामिलीचें म्हाका कित्याक पडलां. जरूय तर हांवें अशें म्हणून हांव ओगीत रावलो जाल्यार थोडें पूण बरेंपण, थोडे पूण आसो तांच्या तोंडार येता तो आमकां आयज पळोवंक मेळचो नासलो. हांवें तुमकां उलो मारलो आनी तुमी व्हडे खोशयेन पयल्या 2 दिसांक 1,00,000 रुपया धाडून दिलो तांच्या एकाउंटाचेर, आनी म्हाका सांगूंक खोस भोगता, म्हाका खूब खोशी भोगता की फकत 8 दिसांनी, आतां 8 दीस जालेत, 8 दिसांनी तांच्या एकाउंटाचेर आनीक 1.5 लाख पडून टोटल 2.5 लाख तेंच्या एकाउंटाचेर आतां पावलेले आसात. तुमी तुमच्या कश्टांचे पयशे धाडटात, तुमी म्हजो उलो आयकून तुमच्या जोडीचे तुमच्या पोटाक उणें करून हे पयशे धाडटात, म्हणटच तुमच्या पयशांचे कोंत तुमकां दिवप हे हो म्हजो कायदो जावन आसा. देखुनूच हांव हो कायदो पाळूं, हो जो एकाउंट आसा तो तुमच्या मुखार दवरतां. आयज म्हाका सांगून खूस भोगता की फामिलीक म्हज्या व्हिडियोंतल्यान 2.5 लाख आयज मेरेन पावलेले आसात. हांव तुमकां सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूंक म्हणटा. एक गरीब फामिलीक म्हाका कित्याक पडलां म्हणून तुमी ओगी रावंक ना, पूण ते जायते जाण जायते लोक उलयतात, पूण सद्या पयलीं ते फामिली तिचेर दूख आयल्ले आसा, तांकां घर ना आनी अश्या वेळार आमी तांकां आदार करतात. देवाच्या नदरेन आमकां खूब देवाचें बेसांव तुमच्या फामिलीचेर पडटलें. जरूय तर हांव फोर्स करिना, पूण जरूय तर कोणाकूय आदार करपाचो आसा जाल्यार आनीकूय ते फामिलीक आदार करूंक जाता. तुमी पयशे धाडटात ह्या खातीर हांव म्हजे वाटेन आनी ते फामिलीचे वाटेन तुमकां हांव काळजांतान देव बरें करूंक, आनी देवान तुमकां बरे भलायकेन बरें आयुश्य दिवचें, बेसांवां तुमच्या फामिलीचेर घालचीं म्हणून हो हांव व्हिडियो सोंपयतां. काळजांतान तुमकां आनी एक पावट देव बरें करूं म्हणटा, उगडास करता. 2.5 लाख ह्या फामिलीच्या एकाउंटान पावलेले आसा. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.